माझ्या बरोबर आमचे डेप्युटी स्पीकर, आमचे मित्र, म्हापसा मतदारसंघाचे आमदार बाब जोशुआ डिसोजा, कलेक्टर बाब अंकित, तसेच डेप्युटी कलेक्टर बाय परत कशी सांगायचं दिल्ल्या सगळ्यांचे मिडिया भाव. आज मी मिटिंग घेतलेली रिगार्डिंग द 6 लेन एलिवेटेड कॉरिडॉर फ्रॉम पोलोरीम बाजार गोईंग अप टू मॅजेस्टिक जाऊन मॅजेस्टिकपर्यंत, म्हणजे आफ्टर 3 बिल्डिंग जंक्शन तो फ्लायओव्हर एम्बिशियस प्रोजेक्ट जो आमचो आशिल्लो, जो थँक्स टू आवर ऑनरेबल प्रधानमंत्री तसेच मुख्यमंत्री तांणी हे इनिशिएटिव्ह घेवन आमी हो आज प्रकल्प फुडें व्हरता आसतना we have been having continuous meetings with the respective ancillary departments to ensure that ease of traffic is there and minimum problems is caused to the people who have been traveling. खंयच ट्रॅफिक न उरता आनी ट्रॅफिक कंटिन्युअस फ्लो जावची म्हणून हालींच्या हालीं एक तांणी स्वता एक पायलट प्लॅन ट्राय केलो, लूक एट ट्रॅफिक मॅनेजमेंट, and the inputs that we had given stood by that we had told that this will not work because there are so many hindrances to this particular. पहिले म्हणल्यार PWDचे नॅशनल हायवे, स्टेट हायवे तांणी एक PWD म्हणून समज काम केलें जाल्यार खुबश्यो गजाल्यो सविस्तर क्लियर जावन फुडें वता. आज एक फावट ऑक्टोबर, नोव्हेंबर, डिसेंबर टुरिझम फुटफॉल्स आर इन्क्रीजिंग, have already increased, and with the coming season, with the way it is, we look at the footfalls to increase further. The tourists connecting to the coastal belt or to south travel by this particular road. We have daily commuters which have been traveling between north and south, which normally need to pass by these particular roads. आता एक पर्टिक्युलर पोलोरीम बाजार ते आम्ही वयर नवो ODP रोड काढला त्या जंक्शन आणि कोकेरो रोड टू आमचे छत्रपती शिवाजी महाराज जंक्शन is what they propose to be closing down to ensure that the work in this particular area, the piers असा थंय ते काम करू शकता. आता ही कामां करतले जाल्यार we need to ensure that the ancillary roads are done up, other things are clear, logistics are in place, so we are able to ensure that a smooth movement of traffic continues when this particular work is happening. पाटील बाब दिगंबर कामतीन जेन्ना हांगा चार्ज घेतलो PWDचो तेन्ना ताणें ऑलरेडी लॉट ऑफ इन्स्ट्रक्शन्स ही हॅड गिवन बाय टू एन्श्योर दॅट दीस पर्टिक्युलर स्मूथनेस इज अचीव्ड. ताच्या मागीर जेन्ना ह्या लास्ट फ्यू 10-15 डेज आमकां कंटिन्युअस सकाळी फुडें फोन, दनपारां फोन, सांजचे फोन आनी लोक सरळ आमदाराक जेन्ना फोन मारता की बाबा हे इश्यूज रिजॉल्व कित्याक जायना. सो वी थॉट इट दॅट फर्स्ट रिव्यू आवर एरियाज, कित्याक म्हापशेच्यान जेन्ना फोन येता जाल्यार म्हापसा आनी पर्वरीम आर द मेजर एरियाज वेर बॉटलनेक्स हॅपन. सो मी बाब जोशुआक सांगलें की तुवें मातसो यो so that this meeting can be taken from both sides, inputs can be taken so that flowing of the traffic cannot be halted. आयच्या दिसाक कलेक्टर आनी फाटले रिव्यू जे आशिल्ले ताजेर विचार केले आनी we have suggested a lot of more things in terms of opening the new roads, in terms of certain roads which have been become as parking zones ते सध्या मोटरेबल करचे, more lanes open करचे आनी जेन्ना हे lanes open जाता तेन्ना तांकां certain closures करूंक मेळटा हे सविस्तर मांडिल्लें आसा. PWD, National Highway and State Highway still to repair the roads internally for which the normal commuters are facing problems, especially in our own constituency, which have been highlighted and again given today की हे तुम्ही काम करून दिया. लास्ट टाइम मीटिंग जातकर PWD मिनिस्टर फटाफट टेंडरिंग प्रोसेस चालू करून घेतिल्लो आसा आनी ताज्या खातीर ते टेंडर प्रोसेस कंप्लीट जाता ही कामां सुरू जातली ही अपेक्षा आसा कॉन्ट्रॅक्टरा कडल्यान. पूण एक इम्पॉर्टंट आसा की हे दोन्ही पॉइंट्स आर ऑफ व्हेरी सेन्सिटिव्ह पार्ट, स्पेशली इन दीस 2-3 मंथ्स. आणि ट्रॅफिक मुवमेंट जेन्ना लोकल प्लस टुरिझम वाडटा त्याच टायमार हे समज आमी बंद करपाक गेले जाल्यार ऑल्टरनेट प्लॅन्स हॅव टू बी इन प्लेस. वी हॅव गिवन देम अ लॉट ऑफ सजेशन्स. फाल्यां सकाळी 10:30 परत आमी तांकां सांगलां आमी सविस्तर ऑन द हायवे सर्टन बॉटलनेक्स आसा ते हांव जोशुआ स्वता येतात टू एन्श्योर दॅट वॉट एवर कॅन बी फाउंड आउट अँड फाउंड एज सोल्युशन्स. We have had meetings and discussions and telephone calls with certain stakeholders ज्यांची शॉपां बिल्डिंगो हायवेचेर आसा तांणी थोडे ओपन करून दिले जाल्यार रस्ते मातशे मोठे जातले. जातूंतल्यान आमकां मदले समज आमी एरिया बंद केली ROWची एरिया जे ते काम करता कित्याक तांचे लॉन्चर्स जे आयल्या दे वॉन्ट टू कंप्लीट अ स्ट्रेच ऑफ 17 पियर्स. इट नॉर्मली टेक्स एज पर देम अबाउट 15 to 20 days. सो नेक्स्ट 2 ते 3 महिने भितर ते हे एरियाचे काम जे आसा विथ अ हाय ट्रॅफिक झोन they want to complete it. So तांणी तांचे प्रेझेंटेशन मांडिल्लें त्या प्रेझेंटेशनाचेर आमी आमचे विचार दिल्ले आसा. वी हॅव टोल्ड देम टू कम विथ अ कॉन्क्रीट प्लॅन बाय नेक्स्ट वीक
त्या टायमा भितर जे सविस्तर जे विषय क्लियर आशिल्ले ऑर क्लॅरिटी जाय आशिल्ली थंय आमचे सुकुलची पंचायत रिप्रेझेंटेशन तशेंच सार्वजन दिवचो सेक्रेटरी आनी फॅमिली फार्मचो रिप्रेझेंटेशन सरपंच आनी तांचे सेक्रेटरी आयिल्ले जातूंतल्यान तांचे इनपुट्स घेतले. रातचे डस्ट भरपूर आसा, ती डस्ट पोल्युशन काडटले जाल्यार वी नीड टू एन्श्योर प्रॉपर मॉनिटरींग, उदक घालप, मॉनिटरींग आनी हॉट मिक्सिंग हेज टू स्टार्ट. पावस सोंपत आयलो, हॉट मिक्स हेज टू हॅपन. 3 बिल्डिंग जंक्शन टू अटल सेतू जो ब्रिज आसा ते दोन्ही रस्त्यांकडे कांयच काम ना, ते मातयेचे रस्ते आसा. तेच समज हॉट मिक्स केले जाल्यार वी आर ओपनिंग रोड्स टुवर्ड्स पेंजीम एंड कमिंग फ्रॉम पेंजीम. सो अशें लॉजिस्टिक्स समज मातशें एप्लिकेशन ऑफ मायंड इन दोज एरियाज प्रॅक्टिकल थिंकिंग करून घेतलें जाल्यार आय थिंक लॉट ऑफ मोर थिंग्स कॅन ओपन अप फॉर फ्री फ्लो ऑफ ट्रॅफिक. एट द सेम टायम वॉट एवर एरिया इज कंप्लीट दे कॅन ओपन अप. बारीक बारीक इश्यूज माती आसा घालप जाय. म्हाका दिसता हे कॉन्ट्रॅक्टर आनी नॅशनल हायवेच्या भितर मिटींग वी विल ऑल्सो टॉक टू द ऑनरेबल मिनिस्टर PWD and give him an update on our inputs to what we feel should be done. आणि ताजेर नेक्स्ट वीक परत मिटींग घेता आसतना जाता जाल्यार PWD मिनिस्टर आपयतले सो एन्श्योर दॅट वी आर एबल टू क्लोज दिस इश्यू. कित्याक डेली खूब त्रास जावंक लागला, डस्टाचो त्रास, ट्रॅफिकाचो त्रास, कंप्लिशनाचो त्रास, बाकीचे एरिया जे ओपन करूंक शकता ताजे डिसिजन जावना. सो हाजे खातीर ह्यो सगळ्यो समज गजाल्यो करतल्यो जाल्यार कलेक्टर हॅज बीन कंटिन्युअसली रिव्ह्यूइंग फ्रॉम हीज पार्ट. But as local representatives, it was our part to review, which we have done today. By next week, I think we should get an update on the next part of the works. पण एकूच आम्ही त्यांना रिक्वेस्ट केला की लोकांना त्रास जावंक जायना. टुरिझम आसाच पण लोकल लोकांक गोंयकारांक त्रास जावंक जायना. ते डे ट्रॅव्हल करतात, कोण 2 व्हिलर आसता, कोण स्कुटीर भुरग्यांक आपल्या स्कुलाक व्हरता, कोण गाडी घेवन वता, कोण इमर्जन्सी आसता, तरेतरेचे केसीस आसता. एसेन्शियल कमोडिटीज आमी लास्ट टायम तांकां सांगिल्लें की सकाळी 6 आणि रातचे 10 हाच्या भितर दिवं नाका. पण अजून एसेन्शियल कमोडिटीज तो पयलींचो जो सर्क्युलर आशिल्लो 11 ते 1 ते तांणी ओपन दवरला. ताचे खातीर पेट्रोलियम टँकर्स, ग्रॉसरीज, एसेन्शियल कमोडिटी वीच कॅन बी इन अ प्लॅन. कित्याक हो शॉर्ट टायम 3 म्हयन्या खातीर फुडलो प्लॅनिंग रातचे समज ताणें दवरलें जाल्यार ट्रॅफिक फ्री फ्लो जाता. एक समज टँकर, एक ट्रेलर खंयचो समज उरलो फूल ट्रॅफिक हॉल्ट जाता. आनी ह्या सविस्तर इन्फ्रास्ट्रक्चर ना की थंय ट्रेन धाडली काडली करून. सो नो पार्किंग झोन्स आयडेंटिफाय करात, पार्किंग एरिया एन्सिलरी रोड्सान करून मेळटाले पळयात. हे खुबशे सजेशन्स परत आज ट्रॅफिकाक, पुलिसेक, बाकीच्या डिपार्टमेंटाक दिल्ले आसा. डिपार्टमेंट्स लायक PWD, इलेक्ट्रिसिटी आनी सीवरेज दे आर वर्क्स ऑल्सो वे पेंडिंग. देर ऑल्सो वी आर बॉडीड इन फ्रंट ऑफ द कलेक्टर टू एन्श्योर दॅट स्मूथ कोऑर्डिनेशन्स आर डन एज दिस वर्क हॅपन्स. आनी आय एक्सपेक्ट दॅट बाय नेक्स्ट वीक as we take the site inspection tomorrow at 10:30, I expect that by next week lot of this type of issues will be resolved so that as we look at closures we are able to ensure smooth traffic flow. ना जाल्यार हे क्लोजर करपाक डिफिकल्ट आसा आनी जावचें ना. आनी हे जावचें ना जाल्यार काम परत दिलें जातलें. आतांच तांणी काम सप्टेंबर ऑक्टोबर सांगलां. सो म्हज्या वतीन काम आमी फेब्रुवारी मार्च जे पयलीं सांगिल्लें ते फुडें जे डिले जाला ते दिल्यार फुडें न जावचो आनी ब्रीज आमचो फ्लायओव्हर कमिशन जावचो जाता इतले बेगीन जुलय ऑगस्ट लेटस्ट. ताच्या खातीर वी आर हियर टू कॉपरेट. बट एट द सेम टायम वी नीड कॉपरेशन फ्रॉम द कॉन्ट्रॅक्टर एंड द डिपार्टमेंट. सो आमच्या लोकल्स आनी लोकांक त्रास न जाता, एट द सेम टायम ट्रॅफिकाक त्रास न जाता, ह्या हेतू खातीर आयची मिटींग आशिल्ली. आय थँक कलेक्टर एंड द होल टीम हू हॅड कम हियर टुडे फॉर द मिटींग. एंड आय थिंक मायसेल्फ एंड जॉशुआ टुमॉरो अगेन विल बी गोइंग फॉर वन स्ट्रेच ऑफ द रोड to inspect and take a proper decision for which this work can move ahead. कायशे प्लेसींचे रोड बॉक्स सुद्धा डॅमेज जाला रोड. म्हणजे फॉर एक्झाम्पल पळोवपाक गेल्यार SCRT तो रोड खुबशे जाग्यार डॅमेज जाला. सो तेजेर कितें डिस्कशन विश्वनाथ गांवंडे रोड लोकल सर्वीस रोड म्हणटाले तो डॅमेज आसा. सो आतां तेच तांकां सांगताले लास्ट मिटींग जेन्ना आमचे डॉ दिगंबर कंपनी तांकां क्लियर इंस्ट्रक्शन दिल्ले की सद्या कॉन्ट्रॅक्टर कोण तरी घे आनी कंप्लीट करून घे, लोकांक त्रास जावंक जायना म्हणून. आतां नॉर्मल मोड इज टेंडर, वर्क ऑर्डर आनी मागीर काम. त्या मोडान समज डिपार्टमेंट काम करतले ही कामां जावूंक शकना. हे आमी विल हायलायट बॅक टू आवर PWD मिनिस्टर. पूण ताणें क्लियर इंस्ट्रक्शन दिल्ले की कोण तरी नॉर्मल कॉन्ट्रॅक्टर घे एज अ पार्ट ऑफ नॅशनल हायवे एंड कंप्लीट दीस देर पॉटहोल्स बाकीचे जे इश्यूज आसा नीड नॉट नीड रॉकेट सायन्स. हाडून पयलीं डामर घालून पयलीं बंद करत जाय. पॉटहोल काडप थोडे एरियेन काडल्यात पूण ताणें अजून ट्रॅफिक मॅनेजमेंट समजून घेवना.
एकोशेच्या परवरी रस्त्या वाया अर्धाना गाडी येतात. एकोशेच्या बॉर्डरीचे रस्तो सगळो वाटला. त्या सायडीक आर्दोनच्या वाडे सुकूरच्यान गाडी येतात. तो रस्तो करपाक जाय. थोडो एरिया सुकूर चर्च एज बी टॉक ते एरिया ताणी केला, पॅच केला. थोडो एरिया हात लावना. सो हाऊ डू वी टच पळयतना सारकेले एरिया विच इज अ कॉमन रोड टू कनेक्ट फ्रॉम people from Ardona and Flyover coming into Panjim. That road is very disturbed, but we still not done. So this has been highlighted repeatedly. We have asked them to come out of that mindset की urgent work सगळ्या निमित्तान बेगीन करून घ्या. हे आजूय सांगला. PWD मिनिस्टर आम्ही we will talk to मुख्यमंत्र्याकडे उलयतले. And I think this need to be expedited. त्याला मीटिंग घेऊन if each one talks departmentally हायवेची कामां जावची. फाल्यां खंय जाग्यार इन्स्पेक्शन आसतलें? आम्ही फाल्यां ते ओडीपी रस्तो जो सोंपता आणि टुवर्ड्स म्हणजे तो परवरी बाजाराच्यान वयर सरता तर 2 रस्ते 9 रस्तो आमी केला. त्या जंक्शनाचेर मेळटले आनी थंयच्यान सकयल वतले. सो ती एरिया कशी वाडोवंक मेळटा की दॅट इज द एरिया ऑफ क्लोजर वीथ दॅट प्रपोजल. सो ती एरिया कशी वाडोवंक मेळटा ती पळोवपा खातीर फाल्यां ऑन सायड वतले. कित्याक हाजेर पळोवन जालें, मॅपाचेर पळोवन जालें. ऑन सायड पळोवन वी हॅव टू टेक सम प्रॅक्टिकल डिसिजन्स ओवर देयर सिमिलर टू वॉट वी हॅव टोल्ड. आरजी हॉस्पिटलाच्या भायर येदो व्हडलो फॉर एक्झाम्पल म्हणटा फुटपाथ आसा. सध्या फुटपाथ काडचो पडटलो. थंय पार्किंग काडचें पडटलें. दॅट इटसेल्फ गिव्स यू एकोमोडेशन फॉर 2 lanes दिस सायड. ताजे ऑपोजीट ती जे 2 बिल्डिंग आसा मॉलाच्या कुशीकची तो रस्तो आसा. ताज्या कुशीकचो रस्तो आसा. थंय गेल्यार आनी 2 लेन सुट्टात. सो लेन सुटपाक करतले जाल्यार ट्रॅफिक एंड PWD हॅज टू वर्क हँड इन हँड. दॅन ओन्ली वी कॅन. तो सगळो बंद करतलो आनी भितरले वापरतले ते जावंक शकना आनी जावचें ना. हांगाच्यान वाट काडचें. बट हॉस्पिटल आनी एम्ब्युलन्स आनी कशी पार्किंग. So everybody, all stakeholders, conventional method and operational method. हे आमकां जाय next 3 म्हयन्यां. So we will have to talk to the hospital. There are ways and means of helping everybody at the same time take help from them to complete this particular works. मागीर आसा तशें सगळें रिस्टोर करून परत दिवपाचें. Once this work is over, restore it back. So temporary work करपा खातीर आमी आतां बेतींचो रस्तो केल्लो. हांव न्हू तुमी पयलीं पळयला बारीक अशीर रस्तो आशिल्लो. पेंडी फ्रंट पंचायतीक घेवन पंच मेंबरांक घेवन तेंच्या जाग्याचेर लोकांक कन्विन्स करून वी ओपनड अप दॅट रोड. यू सीन हाऊ बिग द रोड इज बिकम विथ. बट देर वी स्पोक टू एवरी स्टेक होल्डर, एवरी रेजिडेंट, टूक देम इन कॉन्फिडन्स, एन्श्योर दैट वॉट एवर प्रॉमिस वी हैव डन टू देम इज डन फॉर देम एंड वी हैव डन इट. सिमिलरली हांगा देर हैज टू बी अ PRO फ्रॉम द नेशनल हायवे और फ्रॉम द कॉन्ट्रॅक्टर. If there is nobody talking, you can't expect a minister over the local MLA or collector and everybody. There has to be a mechanism at local level to keep talking. We are there to assist. So ते करचेच पडटलें. ना जाल्यार कितें जालां ते कोणा कडेन उलयले तांकां खबर ना, आमी उलयत ना आनी डिसिजनां घेवंक लागली अशें AC कॅबिनान बसून जाल्यार इट इज गोइंग टू बी अफेक्टिंग द ओवरऑल ट्रॅफिक मुवमेंट. ताच्या खातीर हे 2 झोन्स तांणी जे आयडेंटिफाय केले ते रिव्यू केले. ताजे पॉयंट्सूय दिल्या. कलेक्टरान आपूण स्वता रिव्यू करता म्हणलं. Next week we will again fix up a date for another update on this. As we look at closures, we need to have alternates. We are very clear on that. So if there are no alternates, we can't have choco blocks. And there are alternates that are possible if there is a will of the department. And that will can come when the engineers go on the road and check what practically we are talking and the feasibility of it. Whatever we have told till now, they have still been able to not bring it to that level to what we have been telling them. So फाल्यां आमी येता आमच्या. आमी तुमकां घेवन वता आमच्या. सो आतां फाल्यां तरी पळोवया. सो लेट्स टेक सम पॉझिटिव्ह कॉल्स ऑन दीस. कित्याक ना जाल्यार एवरी डे सकाळच्या देर आर पीपल वर कंप्लेनिंग अँड द कंप्लेन्स डिरेक्टली डू नॉट गो टू द इंजिनियर्स कन्सर्न कोणूच वळखना. ते आमदारांक देता आनी फोन मारता. आमी फोन घेवपाक फुडें फाटीं रावना. पूण सोल्युशन जाय आनी सोल्युशन पॉसिबल आसा. मुख्यमंत्र्याक अपडेट दितलो आनी आमच्या PWD मिनिस्टर कडल्यान हें करून काडचें पडटलें. Any study on emergency service, any study on emergency service just that can be stopped. Last time we have seen the ambulance has been blocked. In any developmental areas, when things are happening, this type of challenges will always remain. Where there is a will, there is a way. That is all I can say. So, म्हाका दिसता ही गजाल जी नेक्स्ट वीक भितर आतां पर्यंत इमर्जन्सी सर्विसान एक एपिसोड जाला आसतलो. That is why we are telling the departments to act together as a team. It can't be state highway things separately, national highway things separately. The national highwayचो जॉब आमी भायलो रस्तो पळयतले, भितरलो रस्तो स्टेट हायवे ते म्हणटा आमकां खबरूच ना. हें अशें जावंक शकना. हायवे और स्टेट हायवे इट इज वन PWD. आय थिंक दॅट इज हाऊ दे हॅव टू एक्झिक्यूट वर्क्स. ना जाल्यार ही आमकां डेली क्लास जावंक लागल्या पळय ते चालू करतले.
आनी ह्या हातूंतल्यान मागीर सोल्युशन म्हणटा तें नासता अनलेस देर इज पीपल वर्क एज वन टीम. सो आनी न्यू डेडलायन कितें फिक्स केला कंप्लिशनाचें ते सांगतले ते वील टेल फर्स्ट लेट अस सॉल्व इश्यूज ते PWD मिनिस्टर आनी ते उलयतले रिगार्डिंग डेडलायन्स फिनिशिंग कंप्लिशन ऑफ इन्फ्रास्ट्रक्चर. वी आर रिलेटेड टू दीस पर्टिक्युलर झोन वेर आवर वी रिप्रेझेंट एंड वेर पीपल आर हॅव्हिंग कन्सर्न्स स्पेशली आवर पीपल हू आर रिझायडिंग देर and the people who are traveling through this particular